कारण अशें आसा की हेज्यान पयलीं खूब पयलीं आमी रिजोल्युशन घेतलेलें आसा ग्रामपंचायतीन तें अशें जेन्ना आमचे उत्सव आसता अथवा आमचे जे रिच्युअल्स आसता आतां म्हणल्यार आमची चिमलकान येवपाची आसता मागीर आमचो क्रिसमस आसता ह्या वेळार अथवा आमचो जागोर बी आसता त्या वेळार तुमी ग्रामसभा दवरूं नाका. आतां काल हो जो आमचो सरपंच जो आसा तेज्याच मंडपाचो जागर आसलो आनी हो जागर जो आसा रातच्या 8 सुरू जाता तो सकाळीं सोंपता सबंद गांवांक जागरण. आनी आतां हें जागरण आसतना हो मनीस जो आसा तो त्या मंडपा कडेन रिलेटेड आसतना तो आयज ही ग्रामसभा घेता. आमी ताका इतकेच रिक्वेस्ट केलो की बाबा तूं आयज 2 म्हयन्यांनी म्हणजे जे कितें बजेट जें आसा पळय आतां गेले फावटी जेन्ना तेणी मार्चान जेन्ना प्रेजेंट केल्लें तितून कितक्योश्योच डिस्क्रिपन्सी आसल्यो आनी अशें दिसून येयल्लें की जो पंचायतीचो फंड जो आसा तितूनचो 10% सुद्दां ह्या मनशान आसा न्हू तो खर्च करूंक ना. म्हणून ताका कांय आमी आमची जी ऑब्जर्वेशनां आसलीं आमच्यो कांय सुचना आसल्यो त्यो आमी ताका सांगलेल्यो. आनी आतां जेन्ना तेणी आतां हें आयज जी मिटींग दवरली तेतून आमकां तेणी जे सुदारीत जे पळय तेजें बजेट जें पळय आसा पळय काय न्हू तेजी कॉपी म्हाका तुकारामान मागली बाकीच्यांनी मागली तेणी हेचेर अपलोड करूंक नासली. म्हाका आतां कोण तरी सांगतालो हो पळय सरपंच आहा न्हू तो म्हणटा चिंबोलचो न्हू म्हणटा तो म्हणटा तेजें कुटूंब म्हणटा हांव हिंगा कुडकाचें म्हणटा तो पूण जाला खंय सेटल हिंगा हांवूय सरप्रायज जाला आयकोन अशें. म्हणून म्हाका दिसता घडये असलें हेका लागून तो असलीं कामां करता. आमी आतां कितलीं वर्सां ग्रामसभेन एटेंड जाता इश्यू मांडटा म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 वर्सां मायजूच जातलीं. पूण इतलो निर्लज आनी इतलो नालायक सरपंच आनी पाड पडलेलो केन्नाच पळोवंक ना. ह्या मनशाक कोणें आमी हाडला तेजो खंय गॉडफादर खंय मेरशे बसता ताका कितलेदां आमी विचारलें बाबा तूं इतले जेन्ना आमी इश्यू बरें मांडटा तूं आयकता पूण करिना कांयच आयकता खंय तो गॉडफादर खंय मेरशे बसता तो म्हणजे हाका इलेक्शनाक मतां कोण तो गॉडफादर मारता मेरशेचो काय आमी हे लोक हिंगा एकठांय जाल्ले ते मारता. आनी आमकां म्हाका लज दिसता आमी गावड्या समाजाचो आमचो इलेक्टेड सरपंच ट्रायबल एसटी आनी एसटी आतां रिजर्वेशन आनी मुवमेंट चल्ला गव्हर्मेंटाक गोवा गव्हर्मेंटान करचें म्हणून पूण आमकां लज दिसता असले लिडर आमचे आहा म्हणून संदेश शिरोडकर सारके